संतोषाची गीता आम्ही गायता, सोम्या हरसून ताचे मोकार येता. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. कितले व्हरते सोम्या भाग आमचे, तुझ्या घरांत आमी आसेवचे. तुझ्या नांवाक आमी स्तुती गावची, तुझ्या महिमे खातीर जियेवची. संतोषाची गीता आमी गायता, सोम्या हरसून ताचे मुखार येता. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हरसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हरसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. धन तुका आमी आस करता, तुजे मोडवेक आमी आस गायता. तुज्या वाटेन सोम्या आमी सरता, तुजे कृपेची आकाश येता. संतोषाची गीता आमी गायता, सोम्या हरसून ताचे मुखार येता. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हरसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. कितलो व्हरतो तो देव आमचो हरसून, फावो जालो मोगान आमकां पोसो. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू ते मोगाच्या भावानं बहिण्यानो, देवा रचलेल्या हर एक रचनेक सांगात म्हणलो जायचे. सांगात नासतना खंयचीच रचन जिवंक शकना. पूण सदां काळ तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता कोण? मनीस गी, मनजात गी, ह्या देवान रचलेली रचना गी. देवान बसयलेलो तो पवित्र आत्मो, मजतदार, पाराकलेत, जेजन म्हणा तुमचे सगळे सदां काळ आसतलो. हर एक घडी तो आसतलो. केदिंगूच तो तुमकां सांडचो ना. आनी त्या मजतदाराक पाराकलेताक तुमी आपणाय लागी म्हळ्यार आमकां विचारया. आपणावंक ना जाल्यार आमी निराश जाता. एक सुरपण आमकां दोसता. मात्र न्ही आमच्या जिणेंत कोणी नातल्या वेळार आमी निराशी जाता. पूण तो पवित्र आत्मा आमच्या समें आसा जाल्यार केदिंगूच आमी निराश जायना. एक सुरपण आमकां भोगाना. त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार जेजून बसयला. जेजू मोग केल्ल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक ते उपादेश पाळूंक आमी सुकल्या तर, हे जेजू मोग करूंक आमी सुकल्या तर त्या जेजू लागचें भोगसाने मागया. आनी तो मोग हेरांक दाखोवंक की आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया. आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव फार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना. सर पददा देव आमची काकलत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां सोसणेच्या जिविता पावो. सोमिया सोम्या Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka.
ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या मंगळ बापा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता मुखांतर तुवें बसयलेलो तो मजतदार पाराकलीत पवित्र आत्मो सदांच आमचे सवे आसच्याक आनी आमकां सर्वांक तुज्या भुरग्यांक संपूर्ण सतावन पावच्याक तूं धाड. त्या पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जिवन सदांच तुका साक्षावंक आनी सगळ्या संवसारात तुजी सुवार्ता प्रगट करूंक तूं आमकां कोरपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूतांची कृत्या अवस्वर 2 ओळ 1-11 Acts of Apostles chapter 2 verses 1-11. पवित्र आत्म्याचे येणे. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. तेदवां एकसने कठीण जड वारें आयिल्ले बरी मडबारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. तोवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो. त्यो विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वासासक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयिल्ले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतले देखून लोक सकट तटक्क जालो. ते शर्मेले आनी विजमीज जावन म्हणाले, पळया, हे उलयतात ते समेस्त गलिलियाकार न्हय? तर आमच्या मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें? आमी हांगा आसांव पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मेसापोतामियांतले, जुदेयांतले आनी कप्पादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पांपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयिल्ले, जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वर्स मेळिल्ले, क्षेत्रांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयान ते सांगतात ते आमी आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. जेजू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटे सोलून लयता, पत्त्यो सरता बावर्त दिता, मोरणांत म्हज्या जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरा म्हाका सेवेक तुज्या प्रेरण दिता, पाताक रोडोवन मजत करता, जिणी बदलून आदार जाता.
मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे उसर सोम्या उतर तुझे बांगोजे केदे आयकोचे पवित्र जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे जेजू तुझी उतरा म्हाका निरासपणा धादोस करता उदासपणा उल्हास दिता दुखांत म्हज्या भुजवून दिता जेजू तुझी उतरा म्हाका पिडेक मोज्या वखद दिता कंतेत आसता धैर्यान भरता वायटा विघ्ना सांबाळ धरता उसर सोम्या उतर तुझे बांगोजे केदे आयकोचे पवित्र जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे उसर सोम्या उतर तुझे बांगोजे केदे आयकोचे पवित्र जीवित मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. सांत पावलान गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. आवस्वर 5 वोळ 16-25. St. Paul's letter to the Galatians, chapter 5, verses 16-25. प्रेरक आत्मो आनी मनशा सैम. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, आत्म्या प्रमाणे चला. ते दाळा रक्त मांसाच्यो वडण्यो तुमी दादोशी करची नात, कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ल्या वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात ते तुमचे वरवीं करूंक जायना. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रकाल नात. रक्त मांसांतावन उपजतात तीं कृत्यां स्पश्ट कळूंक येतात. व्यभिचार, अनिस्कळपण, पोसडेपण, बोंब्यां पुजा, माठ, दुस्मानकाय, झगडीं, मोसोर, राग, स्वार्थ, मनाभेद, थंड, पेल्या सोपोटजाळ, बेबदेपण, पानोत्सव आनी असलें सक्कड. हांचे विशयांत हांवें तुमकां सत्राय सांगल्या आनी परत्यांनी हांव सांगतां, असलें करतात तीं देवाचें राज जोडिशिनात. पूण आत्म्याचें फळ हें मोग, संतोष, समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, विश्वासीपण, बळेपण, स्वदमन. असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना. जीं कोण क्रिस्ताचीं तांणी आपली कूड तिच्या वडण्या आनी आशा समेत खुर्सार मारल्या. आत्म्या वरवीं आमी जियेतां देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ताराया. जय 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 पवित्रात्म्या. सौम्या तो सर्गी बापासो आयलोय दाखो तो मोक्तासो. सौम्या तो जिवित्यांचो सर्व
जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ता राया जय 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 पवित्रज्ञा सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमियो जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 15 वळ 26 आणि 27 आणि आवस्वर 16 12 तावन 15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 15 verses 26 and 27, chapter 16 verses 12 to 15. बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धरतलो. तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयान साक्ष दितलो. तुमी सुरू तावन म्हजे सांगत आसात देखून म्हजे विशयांचो साक्ष दितल्यात. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. स्वताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण स्वता वन पायतलो. तो आपल्या सगळी कांयच उलोवचो ना. आपणें आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता स्वताचो पवित्र आत्मा आयलेल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण स्वताक म्हूण पायतलो. आनी जेजू म्हणालो आपल्या शिसांक तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी 7 तुमकां सुटका दितले. आज जर तर आमकां सुटका मेळोंक ना तर आमकां 7 कळीत जावंक ना. आनी जर तर आमकां आनीक 7 कळीत जावंक ना स्वताचो पवित्र आत्मा आमी आनीक आपणावंक ना. देखून आज देवाचें उतर आयकून तरी ही थान घेवन ही भूक घेवन ह्या स्वताच्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय आसोंक रावोंक आनी संपूर्ण स्वताक वन पावोंक त्या वरवीं आमकां स्वतंत्र जावन ह्या संवसारांत जिवंक वाट दाखोवंक प्रत्येक तरान आमी मागया. ह्या सप्त्यांत 3-4 दिसां पयलें आमच्या बाबाजी सणाचे कुटुंबाचे येयली मैसूर तावन. जायतीं भुरगीं आसलीं सुमार 7-8 जाणां आनी तांकां हांगा आपोवन हाडलें सगळें पळयलें. आनी उपरांत दुसरे दिसा सकाळीं आमी तिके पयस गेल्या हेब्री उतरोवन गोळी अंगडी उतरोवन ते एक टिंटॉन म्हणल्यार जागो आसा. एदेन कशें आसा एदेनांत पळय कशें आसा तशें बरो परिसर सुंदर जागो न्हंय व्हाळटा आनी भुरग्यांक खेळोंक म्हणून जायत्यो सवलती आसात म्हळ्यार वॉटर गेम्स. ह्या भुरग्यांक सांगता हांव गेलो कित्याक म्हाका प्रकृती म्हळ्यार भोव चड संतोश. कित्याक म्हळ्यार जायतीं म्हजी कांतारां प्रकृती सवय बसोवन हांवें घडलेली. थंय खंय गेल्यार हांव थंय बसोवन ती प्रकृतीची सोबाय पळोवन जायतें कितें म्हणटात चिंता म्हज्या मतींत येता. हीं भुरगीं खेळोन आसलीं थंय ल्हान ल्हान भुरगीं. व्हड्डू म्हळ्यार PUCंत शिकचीं. उदकांत खेळटलीं. पावस पडल्या बरी पावस पडल्या बरी उदक पडटलें तांतूं खेळटलीं. परतून परतून वयर येतालीं परतून परतून त्या वॉटर गेम्सांत त्या कितें म्हणटात बसून सकला धांवतलीं पडटलीं. सगळो दीस संतोशान उल्हासान म्हणल्यार बरें. परत्यान परत्यान वचचें परत्यान परत्यान उडकी मारीचे परत्यान परत्यान ते हाजेर कितें म्हणटात दोरयेर बसून पटयेचे. ताचो संतोश व्हरतो. पूण हांव बसून नासलो. म्हज्या कुशीन बहीण सुमाय बसून आसली. ताज्या पांयाक फ्रॅक्चर जावन न्ही तिके
चलतना आड पडोन सूज आयिल्ली ती बसून आसले. हांवें सुमाक सांगलें, पळय सुमा, थोड्या काळाचो संतोश सोडच्या खातीर कितले पयस जावन आमी येता जागो सोद. थोड्या काळाचो संतोश सोडच्या खातीर आमी कितें पुराय करता. पूण हें कांयच करिनासतना बसयल्या कडेन 26 वरांय हो संतोश म्हाका, ही शांती म्हाका, हें समाधान म्हाका, हो उल्हास म्हाका. मात न्ही कांयच कंत ना, बेजार आयना, इरार आयनासतना हांव जियोवन आसा. मागीर तेच बरकी फाटी आयिल्ल्या उपरांत फाटी येताना ती कुंभी कुरवारल्या बरी कुरव वतात ना तकल्यांत उदकांत बुडोवन वयर येवन पुराय तांबडी तांबडी जाल्यांत. सांजेर येताना तांकां कोणाय की बोळूच ना, मात ना इडलीच वचून न्हिदल्यांत. हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो, आमी थोड्याच घडयांच्या संतोशा खातीर, सुखा खातीर संवसारांत हें सुख, शांती, समाधान सोदून वता. जोआंच्या वांजेलांत अवस्वर 7 वळो 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जेजू कितें सांगता एक घडी चीत दिवन आयका. जॉन 7:37-38 परबेच्या निमाण्या सारकें आयका. परबेच्या दिसा, ते निमाण्या दिसा आणि चड दाबाजेच्या दिसा जेजू उबो रावून, पळया न्ही गे, दाबाजेचो दीस, निमान दीस, परबेचो दीस, जेजू उबो रावन कितें म्हणटा, व्हडल्या तळ्यान म्हणालो, बोब मान सांगता, कोणी तानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. पेस्ता दिसा कोणी तान येतात गी, तुमच्या व्हडल्या पेस्ताक तुमी तान येतात गी, बुकेतात गी. तुमी बुकेनात, तुमी तान येनात, आयिल्ल्यांक बुके दवरतात गी, पोटपण जेवतात गी ना, जाय तितलें पियेतात की ना, सगळो दीस भर मध्या राती पर्यंत बसून पियेतात की ना, जाल्यार संतोश आसा गी, जाल्यार संतोश आसा गी. आनी त्या परिस्थितींत जेजू म्हणटा, खावन पिवन मजा मान गमाता मान कोणी तान येला तर तो म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं. म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं म्हणटा. पळयान गी, संवसारांतलें खाण जेवण पिवान आमकां खंडीत भाव भयणीनो ताजोच कांय दिना म्हणल्यार जेजू आमकां एक साक्ष. म्हजे सरशी येवं आनी पियेवं कित्याक म्हणलें जेजून, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत मानता, कोण जेजूक सत मानता, ताच्या काळजांत हांव न्हू वाळत्या उदकाच्यो झरी, वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. पळयान गी, झरी उमाळटल्यो, झरी बरलें उदक न्ही, वळोंत आसतल्यो, ताका सत मानतल्याच्या काळजांत न्हू वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. आपणाक सत मानतल्यांनी घेवचो आसल्या पवित्र आत्म्या विशयान जेजून अशें म्हणलें. यो उमाळश्यो करता कोण, यो मोगाच्यो झरी, संतोषाच्यो उल्हासाच्यो झरी, शांती समाधानाच्यो झरी, जानव्याच्यो झरी, कुरपेच्यो झरी वळाशें करता कोण. देखून ती कुरपेची झर म्हणली सिडी हांवें 7 वर्सां पयलें तयार केल्ली. सर्गेच्या राजाच्या कुरपे झरी, देवोन वेगेस्तो मोगा झरी, सर्गेच्या राजाच्या कुरपे झरी, देवोन वेगेस्तो मोग. आनी जेजू सत मानलेल्या वरवीं भाव भयणीनो फाटल्या 30 वर्सांत ही झर वाळूनच आसा. कुरपेची झर, मोगाची झर, शांती समाधानाची झर, जानव्याची झर, स्वताची झर, तुमी कितेंय सांगा, सर्गेच्या राजांत ती वाळूनच आसा. आनी ही जर तुजे ती वाळता वय जाल्यार, उमाळता वय जाल्यार तूं या तात्कालीक क्षणीक सुखाक तूं अशें नाय. ते क्षणीक तात्कालीक. देखून जेजू म्हणलें न्ही, जोच्या वांजेलांत 16:33 जॉन 16:33 कितें म्हणालो, संवसाराक अशें येताय, संवसाराक लाल येताय, संवसाराक तो वोंदोन जी येताय जाल्यार कितें जाता, म्हजे थंय तुमकां समाधान म्हजे मेळचें थंय समाधान तुमकां मेळचे खातीर. कोण दिता समाधान, कोण दिता शांती, देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती, पवित्र आत्मो शांती देता तुका मेळटा, देव देता शांती तुका, जेजू देता शांती तुका, पवित्र आत्मो शांती दिता शांती तुका. शांती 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 सर्गीच्या राजांत हांव ती वाळटा, शांती शांती शांती
जेजूच्या पाया तळा शांती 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 सर्गीच्या रासात ती वाळता शांती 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 जेजूच्या पाया तळा मेळता देखून मुजेत तुमकां समाधान मेळचे खातीर समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्या संवसारांत तुमकां खंत बेसराय आसतली व्हडल्या जेजून म्हणा खंय वसा तुमी संवसारांत खंय तरी वसा कालच म्हाका कोणें एक व्हिडिओ फॉरवर्ड केला मागण्याच्या मनशान म्हणटा उक्तो काय पळयता न्यूझीलंडांत आनी ऑस्ट्रेलियांत खंय आतां बाबा अंड्रूनच म्हाका फॉरवर्ड केल्लो आतां चप्पलां घालची शूज घालचे वांडो घालच्यो ताणें सोडल्यात खंय खाली पांयांनी चलोवंक सुरू केलां खंय आनी कित्याक म्हणून सांगलां तांणी कोण पळय खाली पांयांनी चलता तोंडाचेर जावं दी रेवेचेर जावं दी या खंयचे पळय इटे गेल्ल्या जाग्यार जावं दी तांकां बरी भलायकी लाभता खंय आतां तुमी खाली पांयांनी चला म्हणचें न्ही हांवें खाली पांयांनी चल्ल्यार शांती मेळटा म्हूण खाली पांयांनी चला नाकात म्हळ्यार लोक कितें चिंतता पळया कशें बदलता पळया विदेशांत आसात आंगार उत्सूर घालना जाल्यार तांकां भलायकी मेळटा म्हणचे आसात तशें तुमी करूं वचना नाकात देखून संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना तुमकां कश्ट आसतले पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत वेला संवसाराक आशय नासतना संवसाराक लब्ध नासतना संवसाराक चिटकोन जिये नासतना हांवें संवसाराचेर जैत वेला म्हणटा जेजू देखून जेजू तुका आनी म्हाका आमकां आपोवणे दिता ताका चिटकोन रावा ताका धन रावा म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हणालो जेजू देखून शांती दिता जेजू आनी शांती तुका केदाळ लाभता कशी दिता तुमकां आज समजतलें शांती कोण हातावन येता जेजू तावन येता पूण ताणें बसयलेल्या त्या देण्या हातावन येता आनी ताणें बसयलेलें देणें कितें ताणें न्ही बापान बसयलेलें देणें म्हणटा देवाचें उतर Acts chapter 1 and verse 4 धर्मदूताची कृत्यां 1:4 हें जेजून बसयलेलें देणें न्ही बापान बसयलेलें देणें म्हणटा ऐका Acts chapter 1 and verse 4 एक पावटी ते सांगाता मेळलेल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बगार बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन रावा सै म्हणून बापान बसयला बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळोवन तुमी रावा जाय ताज्या पयलें तुमी जेरुसलेमांतले भायर वचूं नजो म्हणटा जेजू आपल्याशी सांग तें देणें आपणायल्या शिवाय जेजूनच आपल्याशी सांग म्हळें तें देणें आपणायलेल्या शिवाय जेरुसलेमांतले तुमी भायर वचोंक नजो आनी गेल्यार तुमकां कांय करूं जायना तुमचे वरी कांय करूं साध्यच ना लुका संवंजेला 26:40 लूक चॅप्टर 24:49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें म्हज्या बापान बसयलेलें तें देणें हांव तुमचेर तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन आतां ऐका तें देणें कितें बापान बसयलेलें देणें कितें सर्गींत हांव येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय तुमी बळवून जाय सर तुमी शहरांत रावा सै आज साबार जाण तरबेती जोडूंक येतात वो कोर्स तो कोर्स म्हणून बायबल कोर्स म्हणून थियोलॉजी म्हणून पण हांगा कितें म्हणा जेजून सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय सर खंयच्या सक्तेन आमी बळवंत जायचे साबार तकले आसात व्हडले व्हडले मंडे आसात संवसारी जानवान घट्ट जाल्ले उडोली भावान उल्लेख केलो न्ही संवसारी जानवाय तांकां आसा पूण देवाच्या उतरांची जानवाय ना जिविताची ती जानवाय तांकां ना कोण जिवीत दिता म्हणल्यार तांकां कळीत ना पूण हांगा जेजू सारकें सांगता सर्गींत हांव येवच्या त्या सक्तेन तुमी बळवंत जाय तुमी बळवंत जाय सर तुमी शहरांत रावा सै शहरांत रावा जाय ती सकत कितें सर्गींत हांव देवून येवचें सकत कितें Acts chapter 1:8 धर्मदूताच्या कृत्यांत 1:8 सर्गींत हांव न्हू येवची ती सकत कितें म्हूण जेजू तांकां सांगता ऐका पूण तुमचेर पवित्रात्म येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें तुमकां बळ मेळटलें कसलें बळ आमी मोठी जातले हांगी धडंग जातले हांगी बारीक आसली घटमूट जातले हांगी कसलें बळ
हां दैविक सकत सर्गीत हांवची ती सकत दैविक सकत द डिवायन पॉवर पवित्र आत्मा जावन आतां देवाची सकत भाव भयणीनो देखून पवित्र आत्म्याक ग्रीक भाशेन न्यूमा म्हणटात न्यूमा न्यूमा म्हळ्यार शब्दाक 4 अर्थ आसात न्यूमा म्हळ्यार श्वास न्यूमा म्हळ्यार वारें न्यूमा म्हळ्यार जीव न्यूमा म्हळ्यार आत्मा न्यूमा म्हळ्यार श्वास न्यूमा म्हळ्यार वारें न्यूमा म्हळ्यार जीव न्यूमा म्हळ्यार आत्मा आनी त्यास आत्म्याक हिब्रू भाशेंत न्यूमा म्हणटात सॉरी दुनामीस म्हणटात दुनामीस म्हळ्यार पावर बळ सकत जेन्ना तुमचे पवित्र आत्मा येतलो तुमकां बळ मेळटलें पवित्र आत्मा जावन आसा सकत दैवीक सकत आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखता आत्म्याचे रूप घेवन सदां सासाय दैवीक सक्तेन तूं आमकां राखताय बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत कोरपेचीज बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळ आनी जेन्ना तुमकां बळ मेळटा म्हळ्यार खंयच्या रितीन तें बळ मेळटा Acts 1:8 मुखार वाचा तुमकां बळ मेळटलें तेन्ना जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आणि समारियांत आणि संसाराच्या पोंतांत फोंत पर्यंत तुम्ही म्हाका साक्ष दिते खरेंच पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार मेळ्ळा वयतर संसाराच्या पोंतांत फोंत पर्यंत खंय आसल्यार रे तुमी जेजूक साक्ष दितात कोणाय थंय पवित्र आत्मा आसा या ना म्हणल्याक परीक्षा करूंक सुलाभ कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा ती कोणाक साक्ष दितात सभेक न्ही खंयच्या सेवकाक न्ही संस्थ्याक न्ही वडिलाक न्ही खंयच्या संघाक न्ही खंयच्या पुर्वजांच्या देंवन आयल्या रिती रिवाजांक न्ही शिसान जावन शिका न्ही बाब न्हू शिसांचेर पवित्र आत्मा देंवन आयिल्ल्या उपरांत तांणी कोणाक साक्ष दिली सुको आनी संस्थ्याक साक्ष दिल्याक तांणी ह्या धर्माक साक्ष दिल्या गे जाती कातीक कुळयेक ह्या खंयच्याय तांच्या वडिलांक प्रधान याजकांक श्रेष्ठ याजकांक कोणाक साक्ष दिली कोणाक तांणी प्रगट केलो केवल जेजू देखून तुमचेर पवित्र मेळटलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें म्हळ्यार तुमकां धैर्य मेळटलें मात्र न्ही तुमकां जानवाय मेळटली तुमकां सकत मेळटली आनी तुमी जेजूक प्रगट करतले तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणालो जेजू देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया जो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 आनी 26 आनी 27 पयलें आयका वो पवित्र आत्मा खंय तावन येता युनिवर्सिटी तावन येना आवय बापाय तावन येना कोणी तुज्या हाता तकलेचे हात दवरले आसतना तो येना खंय तावन येता आयका बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्म्याक कोणा तावन भायर सरता बापा तावन भायर सरता त्या सात्विक आत्मा म्हळ्यार कितें सतासो आतां सतासो आत्मा म्हळ्यार अर्थ कितें समजलें कितें तुमकां सत कोण देव कोण सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी संसारासो मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आनी सत म्हणल्यार बापाचो आत्मा जावन आसा सात्विक आत्मा जॉन 3:33 कितें म्हणटा जो सांजेला वचो 3:33 आमी केदार म्हणचे आसा वेन आय वॉज 33 आय वॉज सेट फ्री बाय जॉन 3:33 म्हणचे हांगा वस्तिरेच्या वेळार म्हाका 33 वर्सां जाल्ल्या वेळार म्हाका सुटका दिल्ली जॉन 3:33 जॉन 3:33 कितें जावन आसा आयका जो कोण ताची साक्ष स्वीकार करता तो देव सत्यवंत म्हण देव म्हळ्यार सत देव सत जावन आसा देखून सात्विक आत्मा बाप आतां उंच्या सात्विक आत्म्याक तुमी तुमचो मजतदार कसो हांव बापा तावन धाडटलो तो सात्विक आत्मा म्हळ्यार बापाचो आत्मा देखून आमी बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत कोरपे बापाच्या आत्म्या कोरपेच्या आत्म्या भर म्हज्या काळजांत
बाप सत जावन आसा मात्र न्ही, बाप आत्मो जावन आसा. जुवांस वांजेला वसवा 4:26, जॉन 4:24. बाप आत्मोय जावन आसा. ऐका, देव आत्मो, देव म्हळ्यार आत्मो. देव जावन आसा सत, सताचो आत्मो, सात्विक आत्मो. मात्र न्ही, देव आत्मो मात्र न्ही, देव पवित्र जावन आसा. लेवी शास्त्रा वसवर 19:2, लेविटिकस चॅप्टर 19:2. देव आत्मो मात्र न्ही, देव सत मात्र न्ही, देव कितें जावन आसा? पवित्र जावन आसा. ऐका, इस्रायली ताचे सगळे सभे कडेन उलोवन तांकां अशें सांग, अशें सांग, पवित्र जाया, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. देव पवित्र, देव आत्मो, देव सत. तर आतां पवित्र आत्मो कोण? तुमच्या मुखार लॉजीक दवरता, लॉजीक समजाता तुमकां? देव पवित्र, देव आत्मो, देव सत. तर पवित्र आत्मो कोण? देवच पवित्र आत्मो. आत्म्या रुपार देखून बापा तावन येता त्या सात्विक आत्म्याक तुमी एक तुमचो मजतदार कसो, मजतदार कसो. हांव बापा तावन धाडटलो. देव सात्म्या रुपार तुमच्या सवय एक मजतदार जावन हांव धाडटलो. तो आयल्या उपरांत म्हज्या विशयान साक्ष दितलो. कित्याक जेजू विशयान तो साक्ष दितलो? बापाक पुता विशयान कळीत आसा की ना? सांगा. बापाक पवित्र आत्मो सत म्हणल्या, पवित्र म्हणल्या, आत्मो म्हणल्या बापाक पुताची वळख आसा की ना? जेजूची वळख आसा की ना? देखून तो जेजू म्हणटा, बाप आतां भायर सरता तो सात्विक आत्मो म्हाका साक्ष दितलो. खरेंच बापाचो आत्मो तुमचेर आसा तर, तो सात्विक आत्मो तुमचेर आसा तर, तो पवित्र आत्मो जेजूक साक्ष दितलो. तुमी सुरूतावन म्हजे सांगाता आसात, देखून म्हज्या विशयान साक्ष दितल्या. आनी आपल्याशी सांगी जेजू म्हणटा, तुमी म्हज्या सांगातात आसात, हांव तुमच्या सांगात आसा, म्हज्या एकवटान तुमी आसात, देखून तुमी आनी कोणाक न्ही, म्हाका साक्ष दितल्यात. जेजून सांग कित्याक विंचलें? मार्काचो वांजेला वसवा 3 आनी 14, मार्क चॅप्टर 3:14. आपल्याशी सांग जेजून कित्याक विंचल्लें? मार्क 3:14. आपणा सांगाता आसचे खातीर, आपणा सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जाण वेंचले. आतां म्हजी वळख हांगा आसल्या, म्हज्या सांगात आसल्यांक चड आसा की या तुमकां खंय अप्रुपी येवन वेतल्यांक आसा? खंय येवन वेतल्यांक मात म्हज्या विशयांत वय गी म्हज्या सांगात कोण आसात वय मू तेय म्हज्या सांगात कोण काल पोर आसल्यांक चड गी या 12 वर्सांत म्हज्या सांगात आसल्यांक म्हजी चड वळख. तर जेजू बापा सो केदाळ तावन आसा ओडत म्हळ्यार आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन हांसोन जिये आदी थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमन भावा सतमन बाये उतार आयकोन. देखून तुमी म्हजे सांगात आसात देखून हांवें तुमकां बापा विशयांत कळीत केलां देखून तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात म्हणालो अशी सांग. ऐका तुमी सुरूरता म्हजे सांगाता आसात देखून म्हजे विशयान साक्ष दितल्यात. देखून पवित्र आत्म्याचें कामच तें भाव भयणान दुसरें खंयचें काम न्ही. पवित्र आत्म्याचें काम जेजूक साक्ष दिवचें. मुखार ऐका अवस्वर 16:12-15 जॉन चॅप्टर 16:12-15. आनी की जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसा. पळय न्ही जेजूक वेळ पावना सांगूंक सगळे गुट मिस्तेर सर्गीच्या राजाचे. देखून जेजूच म्हणटा आपल्याशी सांग जायते गुट जायते मिस्तेर जायते सता हांवें तुमकां सांगची आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकां तांकां ना. सताचो पवित्र आत्मो आयलेल्या आतां वेळार ऐका सत म्हणल्या बापा असो पवित्र म्हणल्या बापा असो आत्मो म्हणल्या बापा असो तो आत्मो तुमचेर येता ना. तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो. बेगिनींग आतां बापा विशयान संपूर्ण कळीत कोणाक आसा? बापाकच. म्हज्या विशयान संपूर्ण कळीत तुमकां आसा म्हाका कळीत आसा. तरी बापा विशयान ती संपूर्ण तरेन कळीत कोणाक आसा? तरी बापा असो तो पवित्र आत्मो आयल्या वेळार तोच आत्मो बापा विशयान संपूर्ण सताक वन पायता की ना? पायता की ना? बापा विशयान पवित्र आत्म्याक कळीत आसा की ना? कित्याक तो बापाचोच आत्मो सताचो आत्मो. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नितीच्या सूर्या. आनी जेजू म्हणटा तो बापाचो सात्विक आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मो बापाचो आत्मो सताचो आत्मो तुमकां
संपूर्ण सताक वन संपूर्ण पायतलो अर्थ कोणी सत नाही. देखील पवित्र आत्म्यावर स्वतः उघडापण झाल्या पवित्र पुस्तकांत हे पवित्र पुस्तक काल्पनिक चिंता आप नाही. पेद्रूचे दुसरे पत्र अवस्वर 1 आणि ओळ 20 किती म्हणताय का 2 Peter chapter 1 and verse 20. हे तुम्ही पहिले सण असायचंय. हे तुम्ही पहिल्याच जाणा जायचे. पवित्र पुस्तक असो कंसोई प्रावाद मनशान कासकी अर्थान सांगसो नाही. मनशानी खासगी अर्थान सांगसो नाही. हे काम मनशाचे नाही. सगळं पवित्र पुस्तक काम हे काम कोणाचे जाऊन असा पवित्र आत्म्याचे काम. मुखार ऐका मुखार कित्याक कंसोई प्रावाद खंयचोय प्रवाद मनशान आपल्या स्वंत प्रेरणान उसारलेलो नाही. स्वंत प्रेरणा उसारलो नाही. बगार पवित्रत्म्यान प्रेरित केल्ले प्रमाणे मनीस देवाची उतरां उलयल्लो. पवित्र आत्म्यान हे पवित्र आत्म्याचे पुस्तक ओ पवित्र आत्म्यान बरयल्लो पुस्तक. संवसाराच्या सर भासांनी आज खंयचोय बूक प्रिंट जाला जाल्यार केवळ एकच पुस्तक तो जावन आसा पवित्र बायबल. संवसारान आनी खंयचोच बूक सर भासांनी भाशांतर जाल्लोय ना या प्रिंट जाल्लोय ना. आसा जाल्यार तुमी सांगा म्हाका. ना पण हो पवित्र पुस्तक संवसारांत कितल्यो भासो आसात त्या सर भासांनी कितले देश आसात त्या सर देशांनी हो पवित्र पुस्तक भाशांतर जाला आनी प्रिंट जाला. कोणे केला हे पवित्र आत्म्याचे काम. आनी आणखी स्वता मिस्तर उडापे मनशावरी करूंक जायना भाव भयणीनो. तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3:16 तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 3:16 देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक सूख केल्ल्यांक बेस्टोवंक वा सुखी तिदवंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. पुणे कोणाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें तें वाचते पहिले. देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल म्हणजे देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें. देखून हे उतार कोणावर बदलूंक जायना. हांवें सांगलां ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. ಐಕೋಣ तुम्ही ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. This book doesn't inform you, this book transforms you. English an सांगचें जाल्यार ह्या बुकांत इन्फॉर्मेशन ना, ह्या बुकांत आसा ट्रान्सफॉर्मेशन. जिणी बदलूंक संपूर्ण सताक वन पायतना सत तुका कितें करता. जोन्स म्हणजे अवसर 8:31-32 जॉन चॅप्टर 8:31-32 वो पवित्रत्म तुका संपूर्ण सताक वन पायतना ते संपूर्ण सत तुका कितें करता ऐका. आपणाक सत म्हणटल्या सुदेवांक जेसून म्हळें म्हज्या उतराक तुमी काल सावन सळशात जाल्यार तुमी म्हजे करे शीत जातल्यात तुमी 7 जाणां जातल्यात. संपूर्ण सताक वन पायतलो तुमी 7 जाणां जातल्यात आनी संपूर्ण सत तुमी जाणां जाल्ल्या वेळार सत तुमकां सुटका दितले. आज तुमकांच विचार तुमकां सुटका मेळ्ळ्या की म्हणून. या आनी कितें म्हणटा गुलाम जावन आसात रिती रिवाजांचे निती नियमाचे या समाजाचे या खंयच्या संघाचे खंयच्या सभेचे खंयच्या वडिलाचे खंयच्या सेवकाचे खंयच्या संस्थेचे खंयच्या धर्माचे खंयच्या कुळयेचे खंयच्या जातीचे. पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सताक म्हाका वन पावयलां देखून खंयच्याच संस्थेचो जावं दी धर्माचो जावं दी जातीचो जावं दी कुळयेचो जावं दी खंयच्या वडिलाचो जावं दी खंयच्याय व्यक्तीचो जावं दी खंयच्याय पदवेचो जावं दी गुलाम हांव न्ही. धैर्यान सांगता सुटका पवित्र आत्म्यान सुटका दिल्या म्हळ्यार अर्थ तो संपूर्ण सता वन पावयला म्हळ्यार अर्थ तो. त्या संपूर्ण सतावर हे सत धैर्यान परगट करूंक म्हाका बळ मेळ्ळा म्हळ्यार तुमकां समजना गे. नाजाल्यार हांव कालुबुलो जातो वय गी न्हय गी सांगले सारकें गी सूख गी उलयता कोण. पवित्र पुस्तकांतली उतरां तुमच्या मुखार तुमकां समजा सारकें दिता कोण. साबार जाण चिंतात फादर जेरी म्हणून. न्हय
लुका संवंजाला वचो 12 कितें म्हणटा ही वाचा सकत म्हाका संवसारांत हांव आयिल्ली न्ही, संस्थांत हांव आयिल्ली न्ही, म्हज्या सेमिनारीच्या तरबेतीत हांव आयिल्ली न्ही. ही वाचा सकत म्हाका कोणें दिवची ऐका. तुम्ही कितें म्हणा तुम्ही कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्रत्म तुमकां शिकयतलो. पवित्रात्मच तुमकां शिकयतलो. सबार जाण तुम्ही पातयनात. म्हज्या मतींत जानवाय घालचे ताणे, म्हज्या तोंडांत उतरां घालचें ताणे, हांव उलयता म्हाका उगडासा काडचें ताणे. कशें हांवें तुमकां समज सारकें सांगचें म्हणलें हांव न्हय ना तो जाणा. पवित्रात्मच कितें परत वाचती तुम्ही कितें म्हणा कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्रत्म तुमकां शिकयतलो. तुमकां शिकयतलो. भाव म्हयनो फाटल्या 30 वर्सां हांव तुमकां सांगता. तो पवित्रात्मा मजतदार जावन ताणें दिला. हें सगळें काम पवित्रात्म्याचें. हें 30 वर्सांनी जाल्लें काम सगळें पवित्रात्म्याचें. आनी कितें मुखार जावंक आसा तेंय काम ताजेंच, म्हणजे न्ही. तुका कांयच ना. कसलेंय भिरांत कावजेनी आखांत निराश जावची गरजच ना. कित्याक धैर्यच्या आत्म्या भेमोजे दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेव. धैर्यच्या आत्म्या भेमोजे दावंडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे. तो धैर्य दिता, तो बुजोवन दिता. आतां फाटी येयाच्या शुभवार्ता म्हणे स्वताचो पवित्रात्मा आयलेलो तो तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायतलो. तो आपलेच कांयच उलोवचो ना. परत ताजें कुर्सून तो कांय सांगचो ना. खंयच्यो संवसाराच्यो काणयो सांगून तुमकां तो आडवाटेक व्हरचो ना. आपलेच तकी तो कांयच सांगचो ना. आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. कितें आयकलां तेंच तो उलयतालो. बापा तावन कितें आयकलां तेंच तो तुमकां कळयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. फुडें कितें जावंक आसा तें पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाला. आतां कळयतलो म्हळ्यार आतां पवित्रात्मा हांगा कितें बरयलां तेंच तुमकां सांगतलो भाव भयणीनो. कितें घडोवंक आसा बरें लागिना. संवसाराच्या अंत विशयान बरें लागिना. कितें घडटलें म्हणल्या विशयान बरें लागिना. भुमी अंतराळें न्ही, भुमी अंतरतली पूण म्हजें उतार त्या उतरा मारिपात कितें जावंक आसा मुखार बरें लागिना. तें जातलेंच. फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तो तुमकां कळयतलो. आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. म्हळ्यार जेजूनच संवसारांत आसतना कळयलां तें. जेजू संवसारांत आसतनाचो हर एका विशयांत जेजूनशें सांगलां. ताज्या मरणा विशयान ते सांगलां, ताज्या जिवंतपणा विशयान सांगलां, ताज्या पुनार येण्या विशयान ते सांगलां. सांगूं नये. तूं आसा पुरो आसा. सगळं आसा. कितें घडोवंक आसा तें बरोवन आसा तूं. आनी तें संदर्भा प्रमाणे तसो पवित्रात्मा सत्राय दितलो. अशें घडटलें सत्राय करा. असले दीस येतले. तिमोथीच्या 2 पत्रांत 3 कसले दीस येतले, कसले संकश्ट येतले म्हणून बरें लागिना. 1 तिमोथी चॅप्टर 3 या 2 तिमोथी चॅप्टर 3 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वास. निमाण्या दिसांनी पळय बरयलां. निमाण्या दिसांनी मनशांची साल वास इतलें सदांच उगडां आसता बरा. पळय न्ही ह्या दिसांनी आमी पळयता तें पयलेंच बरयलां. मनशाची साल कशी जातली हांगा बरयल्ल्या बरी जावन आसा. कितें जावन आसा? शेवटीच्या काळार शेवटीच्या काळार विशेष कश्ट आनी अडचणेचे दीस येतले. येवनात गी. कश्टाचे दीस येवनात गी. अडचणेचे दीस येवनात गी. बवार्थाची दगदणी येवनात गी. आमी हांगा सुरक्षीत म्हणून आमी चिंता. पूण येवनूच आसात. आनी कितें जातलें? तवळ मनीस जातले स्वार्थी. मनीस स्वार्थी जावनात गी. सकळ मनीस संवसारांत स्वार्थी जाल्यात. हेरांचे तांकां पडोवन वचूंक ना. हेरांचो हुस्को ना तांकां. कित्याक आवय बापायचोच हुस्को ना भुरग्यांक. देखून तूं आसरे होम फॉर दी एज्ड पयलीं आशिल्ले. आमच्या आवय बापायच्या काळार राजा आजयच्या काळार आशिल्ले. कित्याक मनीस स्वार्थी जाला. देखून आवय नाका बापाय नाका तांकां वचोन घाला तें कोणशांत. दुडवाक लाभदल्ले. आतां मनीस शिकता कित्याक? काम सोदता कित्याक? मेळिल्लें काम सोडटा आनी दुसरें काम कित्याक पळयता? कित्याक? वो सांबाळ पावना आनी इल्लो चड सांबाळ जायचे. कित्याक? ह्या बिजनसान हांवें रावल्या पावना. हांवें भायर येचें म्हजें बिजनस सुरू करचें. मनीस जाला स्वार्थी मात्र न्ही. दुडवाक लाभदल्ले. दुडवाक लाभदल्ले. आसा वाचून काड.
गरवी गर्व हांव मुजे म्हाका आज कितलें कॉम्पिटिशन चलता हर एकांत फिल्डांत समाजांत जावं दी राजकीयांत जावं दी या बिझनेसांत जावं दी या शिकपांत जावं दी हर एकांत बाबा मदें जाल्यार ल्हान आसतना बाबा व्हड जाल्या उपरांत भाऊ हां ल्हान आसतना बहीण इल्ली व्हड जावं दी कायन असा बाजारांक कळीत ना वेळ बदलला भाव बहिणीनो घडोवन आसा हें पयल्यान बरोवन आसा म्हणटा देवाचे उतार ह्यो संगती तो फुडें कितें घडोवंक आसा तें सांगतलो आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो मुचेतावन घेतलो हां कितें जेजून सांगलां तेंच सांगतालो देखून हांगासर आमी तुमकां देवाचे उतर दिता थोड्यांक येवन जावं पुरो ह्यो सांगिल्लें तें सांगतात जेजून सांगिल्लें तुमकां परत सांगून तुमकां आमी कितें जागयता तितलेंच हांगा जागोवचें हांवें न्ही पवित्र आत्मा आमकां परत तुका ह्या म्हाका आमकां हर एकल्या जागयता जेजून दिल्लें तूं तार दिवन आमकां जागयता परत्यान जागयता आमी सुकल्या वेळार परत्यान जागयता आमच्या भावार्थान दंडळल्या वेळार परत्यान जागयता हें ताजें काम आमी आसल्या बरीत आसा हांव न्ही पळय आनी देखून परत्यान आमकां सांगता हळें तुवें आसल्या बरीत आसचें न्ही तुवें आसल्या बरीत आसचें न्ही देवाचें उतर आयकून तुवें जिवीत जोडीचे कितले दाखल्या म्हाज्या पयल्यान दिल्यात ती उर्बा सडाचे ती कुरपा सडाचे ती जनवाय सडाचे जेजू आसलो मोग सडाचे सेवेंत आमचें हें कितें म्हणटा समर्पण आनी की सड सडा जाय देखून म्हजें तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो आनी हर एक पवित्र आत्म्याचें कामच जेजूक महिमा दिवची ह्या संवसारांत पवित्र आत्म्याक धाडला बापान धाडलेल्याक तुमी स्विकार करीत म्हणून देवाक मानता तसली करणी कितें हाज्या पयलीं हांवें काण दिलां देवाचें उतर जोन सोंजेलो 6:29 जॉन 6:29 देवाक बापाक मानता तसली करणी कितें आयका जेसून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसाय देखून तो पवित्र आत्मा धाडलेल्याक परगट करता सगळ्या संवसारात सुवार्ता परगट जायची म्हणटा आमी वय मू आतां सुवार्ता परगट जावची म्हळ्यार कितें जेजूक परगट जायचे जेजूक स्वामी म्हणून स्विकार करीचे बरें जायचे देवाचे उतार सुवार्ता म्हळ्यार काल एक लेक्चर दिवचें न्ही जेजूचो स्वामी जेजूचो सोडवंदार स्वामी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आदार स्वामी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार राखता आमकां हर एक दिसा देवन उरलें पळय माया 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 वेता तें आज मनीस जाल्यार हर एकल्यानी या कितें म्हणटात हाका निचेवाक हेजे निचेव ह्या निर्णयाक हेजे खंयचो तो निर्णय त्या दाळ मात्र आमी म्हणयत सुवार्ता तुका लाभल्या आज तुज्या तोंडान तुवें उसारूंक जाय हांव आज सत मानता आज हांवें स्विकार केला आज हांवें निर्णय घेतला की जेजूस म्हजो स्वामी त्या दाळा म्हणयत तुका सुवार्ता प्राप्त जाल्या मेळ्ळ्या हांव जेजूचो आनी जेजू म्हजो म्हणलें सत हांवें मानून घेतलां त्या दाळा हांवें म्हणयत हांवें हांगातान परगट केल्ली सुवार्ता तुमकां पावल्या दुसरें न्ही दुसरें बरें माया तुमी येयल्यात तुमच्या खातीर मागलें तुमकां मेळ्ळें तुमी गेल्यात बाय बाय टाटा न्ही सुवार्ता ही हांवें तुमकां सांगिल्लें पयल्या रितीर मंदिरांत डिवायन वर्ड सेंटर मुत्तंगी एकलो आंग्लो इंडियन भाव थंय इंग्लीश रिट्रीटाक आयिल्लो 10 वर्सां उपरांत ताणें म्हाका ईमेल घाल्लें 10 वर्सां उपरांत दुबयतावन ताणें म्हाका ईमेल घाल्लें एका एंग्लो इंडियन भावान आनी ताणें सांगलें फादर त्या इंग्लीश रिट्रीटांत हांव आसलो त्या इंग्लीश रिट्रीटांत तुमी म्हाका सत कळीत केल्लें त्या दीस म्हाका मेळिल्लो भावार्थ जेजू थंय आज पर्यंत हांवें सांबाळून दवरला म्हणून ताणें म्हाका ईमेल घाल्लें ही जावन सुवार्ता तुमी म्हाका जेजूची वळख करून दिल्या आज तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यांनी जेजूची वळख करून दिली जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येवन बिडार करूंक जाय नाजाल्यार जेजूक महिमान जायना जेजूक परगट करूंक जायना शिसांत तो पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत ते काली जेजूक परगट करूंक लागले ते जिवंत जेजूक
न्ही बाळक जेजूक सांगता तुमकां बेजार जाता. शिसाचेर पवित्र आत्मा आयलेल्या उपरांत तांणी साक्ष दिल्ली जिवंत जेजूक, जैत्यवंत जाल्ल्या जेजूक, महिमेवंत जाल्ल्या जेजूक, सरकार सोडून गेल्ल्या जेजूक, बापाच्या उजव्याक बसून आसलेल्या जेजूक. देखून ह्या संवसारांत कोणाक तें पवित्र आत्मा नातल्यार ते तुमकां आनीक संवसाराकच वाडटात. तुमकां बाळक जेजू सशींत वाडटात, तुमकां बेतलेमाकच वाडटात, तुमकां गर्द्यांच्या गोट्याकच वाडटात, तुमकां क्रिस्मस म्हणून संवसाराकच वाडटात. आज पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां संवसाराक तयार करिना, तुका आनी म्हाका आमकां सर्गीच्या राजाक तयार करता. आनी केदाळा आमी सर्गीच्या राजाक वेता. आतां आमी ताका मानू आतां ती करनी कितें? देवान दडलेल्या देवान धाडलेल्याक तुम्ही सत मनीसय तुम्ही सत मानजय. हिस्स ताका मानता ती करणी. आनी ताका सत मानल्या तर वडोली भावान कांडिल्ल्या ते उतार जो वंजेला वसो 11:25 हांव जिवानी जिवंतपण कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यारी जियेतलो आनी कोण जिवन आसा. ऐका जॉन 11:25 जेजून तिका सांगले तिका सांगलें हांवच पुनर्जीवनपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आणि जो कोण जिवंत आसा आणि म्हाका सत मानता तो ससनाक मोर आसना. आमी जीवन आसा आतां जेजूक धरून आसा, जेजूक नेसोन आसा, जेजूक सत मानून आसा. आमी जियेता देखून आमी जिवीत जोडून आसा. जियेतानाच आमी मरचे ना म्हळ्यार अर्थ आत्म्यान आमी जीव आसा म्हणलो अर्थ. कुडींत न्ही. निमाणी कितें वाचलें तुवें? कोण म्हाका सत मानता? जो कोण जिवंत आसा कोण जिवंत आसा म्हळ्यार संवसारांत आतां आमी जिवन आसा आणि म्हाका सत मानता आनी तूं जेजूक वळखून ताका सत मानताय तर तो ससनाक मोर आसना. आमी जिवन आसा मात्र न्ही ससनाच्या ससनाक आमी जिवन आसा. हें जिवीत काल क्षणीक न्ही. जेजू सवय आमी जोडलेलो एकवटो संवसारांत आसता पर्यंत मात्र न्ही. लिव विथ जीजस, डाय विथ जीजस, फॉर एवर अँड एवर आय विल बी विथ जीजस. कालच्या शिकवण्यात ताणें सांगलें जर तर तुमकां ह्या घडये म्हजी जडटी जावची ना, हांव जडटेक भियेना, कित्याक मोगार रुपार सरस्वती देव म्हजे सवय आसा, बाप पूत पवित्र आत्म्याच्या एकवटान हांव जीवन आसा. आतां कुडींत हांव भायर गेल्यार शीदा वेतलो जडटेक न्ही ससनाच्या जिविताक. म्हणल्यार कोणाक धैर्य आसा ती खंयच्याकच भियेनात. तसले कितें म्हणटा तुमकां शुअरटी म्हणटा आमी, खात्री. भावार्थांत अशें म्हण ही खात्री. आनी पवित्र आत्मा तुका ही खात्री दिता. कित्याक तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रांत 1:1-7 कितें म्हणटा? पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार तुका भियोंक करचो आत्मा ताणें दिवंक ना म्हणटा. ऐका देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मा दिवंक ना. पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार देवान तुका आनी म्हाका आमकां भियोंक करता तो आत्मा दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आणि स्वनियंत्रित करता तो आत्मा दिला. देखून हो पवित्र आत्मा तुजें थंय आसल्यार आज एक फाल्यां आनी एक जायना. तूं एक सदांकाळ एकच सारको आसताय. तुज्या भावार्थांत, तुज्या बरोवशान, तुज्या पातयेन, तुज्या विश्वासपणांत, मात तुज्या कितें म्हणटा समर्पणांत आमी पळयता तुमी थोडे पुटी कित्याक तुमी शेळेल्यात. पवित्र आत्मा तुमचें थंय आसा जाल्यार तुमचें समर्पण आजी तेंच फाल्यां तेंच सदांकाळी तेंच. एक दीस हांव शेळ्ळेल्लो, एक दीस हांव काले म्हणटा तो इल्लो वडोळ म्हणलें गे दुकर जून जाला म्हणून. तशें जायना. पवित्र आत्मा सदांकाळ तुका जिवाळ दवरता. आनी अशें तो म्हाका महिमा दितलो. जालें कितें? वाच मुखार. जे बापाचें ते सगळें म्हजेंच. पवित्र आत्मा बापाक आनी पुताक विंगड करिना. कशें बापा पुता पवित्र आत्मा एकवटांत आसा म्हूण आमकां दाखयता. बाप पुताच्या आनी पूत बापाच्या एकवटांत आसा म्हूण आमकां कशें कळयता पळय. तशेंच जेजूक वळख काडली, बापाक वळख काडली, आमी बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा म्हणल्यार आमकां दाखोवन दिता. देखून बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष. हो संतोष भाव भयणीनो. बापी म्हणजे थंय, पोती म्हणजे थंय, पवित्र आत्माय म्हणजे थंय. हांव एकवटलां बापा सवय, पुता सवय आनी पवित्र. देखून तर एक मागणी आमी सुरू करता बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी म्हणून.
शर्मा झालो म्हणजे चिंते नाकात. जे बापाचे जे बापाचे ते सगळे म्हजेंच सगळे मुजेंस देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. कित्याक बापा विशयान कोणाक कळीत आसा. हाज्या पयलीं तुमकां देवाचें उतर कांडला लुकास वंजेला 10:22 सगळें बापा विशयान जेजू कळीत आसा आनी सगळें जेजू विशयान बापाक कळीत आसा. एका लूक 10:22 सगळे म्हज्या बापान सगळें म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला. म्हज्या अधीन केला. पूत कोण म्हूण बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. पळया न्ही पुता विशयान केवळ बापाक मात्र कळीत आसा खंय. हेर कोणूच नेना म्हणटा देवाचें उतर. पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना. बाप कोण आनी म्हूण बाप कोण म्हणून पुता शिवाय पुताक एकल्याक शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशीं मात्र पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल पूत कोणाक बापा विशीं कळीत करूंक कुशी कळीत व्हरता करून कुशी व्हरता. ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना. आनी पूत कोणाक कळीत करून कुशी व्हरता. न्ही कोणा विशयांत न्ही. पूत बापा विशयांत कोणाक कळीत करून कुशी व्हरता. ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक जो सुवांजेला 14:15 तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक वन पायतलो. बाप तें संपूर्ण सत जावन आसा. त्या संपूर्ण सता विशयान तुमकां कळयतलो म्हणल्यार अर्थ कितें. जॉन चॅप्टर 14:15 कोणाक तो बापा विशयान कळीत करून कुशी व्हरता. ऐका तुमी म्हजो मोग करता ताजो मोग करतल्यांक म्हजे उपादेश ताजे उपादेश पाळटल्यांक तवळ हांव बाप्पा लागीं मागतलो. ताजो पाटलाव करतल्यांक ताचे शीस जावन जियेतल्यांक ताच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत जाल्ल्यांक. देखून सबातींनी आमी संवसारी जिवीत जियोन आसा. देखून आमकां जाय म्हाकाय जाय म्हाकाय जाय रेशन घे. रेशन कार्ड आसा तशें रेशन घे न्ही. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळटात आनी तवळ हांव बाप्पा तो लागीं वळ हांव मागतलो. बाप्पा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां मजतदार दितलो. देखून समर्पण जायचें भाव भयणीनो. संपूर्ण समर्पण जायचें. हांव तुमकां सांगता 30 वर्सां पयलीं हांवें तें कंथारी घडिल्लें त्याच खातीर 33 वर्सांची म्हजी जिणी संवसारी जिणी हांवें संपूर्ण तरान सांडून ह्या सेवेक सोम्याक हांव समर्पीत जाल्लो. देखून हांवें तें कंथार काडलें. तेलुगू भाशा अंकितमु प्रभु अंकितमु अंकितमु प्रभु अंकित నీ సేవలో నా జీవితం నీ సేవలో నా జీవితం చేకొనుము మోదముతో కానుకగా నా సర్వము కానుకగా నా సర్వము సమర్పిత हांव जेजू समर्पित हांव समर्पित हांव जेजू समर्पित. तुझ्या सेवेक मुझे जीवित तुझ्या सेवेंत मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व कानिक जाऊन मुझे सर्वस्व समर्पित हांव जेजू त्या दिसा समर्पीत जाल्लो भाव भयणीनो आजुनी त्या सेवेंत हांव समर्पीत जावन आसा. न्ही संस्थांत न्ही संघांत न्ही वडिलांच्या खंयच्याय आदेशाखाल. देखून हें काम कोणाय वरवीं रावंक जावचें ना. हें काम पादजेरीचें न्ही. हें काम पवित्र आत्म्याचें. देखून सुवार्थ अशी परगट जाता आनी जातली. केवळ म्हजे मारिपात न्ही. पळया न्ही त्यास पवित्र आत्म्यान मिसून काडलां. सेवेंत ह्या भावांक तुमकां जायत्यांक. कित्याक विविध सेवा आसात. देवाचे उतर सांगता तो पवित्र आत्म्याची देणी विविध आसात म्हणून पयले कोरिंथकारां पहिल्या पत्रांत 12:4 तावन ऐका. पवित्र आत्म्याची देणी विविध काले फादर जेरीक एकल्याक दिल्यात म्हण चिंती नाकात. ऐका 1 Corinthians chapter 12:4 तावन आत्मीक देणी विविध देणी आसात. पूण एकच आत्मोतीन दिता. पूण एकाच आत्म्यांत हांव ती येवची. सेवाय वेगवेगळ्या देखून तरांची विविध आसा तरेची सेवा आसा. पूण एकच सोमयाची आमी सेवा देखून हांवें करता. सांगलां तुमकां हांगा कितलीं जाणां सेवेंत आसात. उठ्ठो आमी 60 वयर आसा आनी हे पोटी आयले वार आनी थोडीं सर्वाल्यांत आनी थंय कोणाक कुशी आसा वस्तेर केल्यार तुमकां अवकाश आसा. सेवा विविध तरेची आसा.
आं पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता खंयची सेवा जावन दी, देवाचे उतार परगट करचें जावन दी, गायन करचें जावन दी, संगीत खेळचें जावन दी, वाचचें जावन दी, हांगा थंयच विनवणी करचें जावन दी, तुमकां आयिल्ल्यांक शिस्तेन तुमकां हांगा सांबाळचें जावन दी, थंय भायर आसलें सगळें अरेंजमेंट पळोवचें जावन दी, सगळी सेवा एकाच सोम्याची. आनी कामां वेगवेगळ्या तराची कामां आसात. वेगवेगळ्या तरेचे आसात. पळयतात तुमी कशें दोळ्याचें काम दोळ्यांक, कानाचें काम कानाक, नाकाचें काम नाकाक, जिबेचें काम हाताचें काम आनी पांयाचें काम आदल बदल करूं जाताय. आज म्हणटात दोळे म्हणटा हांव पांय जाता तूं दोळे जा म्हळ्यार जाताय. साद्य आसा. इतलें समजल्यार पुरो. देखून ओडपण नाका कोणायकी आमकां. पांयाचें काम पांयाक, दोळ्यांचें काम तशेंच हांगा सेवेंत आसल्यांक कोणाक खंयचें काम आसा तें तुमचें काम. तातूंत ओडपण चिंतूंक ना, ह्या ल्हानपणी चिंतूंक ना. पूण सोमेस्ता थंय सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. एकलोच तो आत्मा आमचे थंय रावन काम करता. तशें तेणी विविध आसात. जानवें उतार परगट करचें देणे, भावार्थ उत्पन्न करचें देणे, पिडा गुण करचें देणे, ह्या प्रभात करचें देणे, आत्मे पारखुंचें देणे, भाशेचें देणे. देखून आयच्या मागीर पयल्या वाचपांत आमकां आयकूंक मेळटलें कशें हर एकल्याचेर तो पवित्र देवन आयल्या वेळार तांच्या भासांनी ते उलोवंक लागले आनी तांच्या भासांनी उलयताना हेरांक कितें उलयतलें तांकां कळीत जालें म्हणून. कोणी कळीत करचें? पोरो हो भाव आतां तुमचे मदें बसोन आसा, विनोद कुवेट आसा आनी ताची पत्नी निविताय कुवेट आसात. ती कोंकणी मिसाक वचनात खंय, मल्याळी मिसाक येतात खंय. तुमी चिंतू पुरो कितें म्हणून मल्याळम मिसाक वतात खंय. ते 2 वरांचे मिस जाल्यार आमकां थंय बसोंक न्हू आयकोंक बरें जाता, मागोंक बरें जाता. ती सकट भक्तेन सर स्त्रियो माथ्याक कितें घाल पांघरान घालन बरें करून भक्तेन मात्र न्ही. हांवें विचारलें तूं कोंकणी न्ही सायबा, मल्याळम अर्थ जाता खंय. वचून बसून आयकोन आतां बरें समजता खंय. कोण समजयता ताका? कोण समजयता? मनसिद्धली मार्गविदे. तुवें काली कुशी वेल्या पुरो बसून आयको, खंयची भास ती जावन दी. तो पवित्र आत्मा तुका दाखयता, कळयता, समजाशें करता. कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक सगळ्यो भासो येतात. जाणात की तुमी? पवित्र आत्म्याक आनी देवाक सगळ्यो भासो. चिंती नाका तें जर ती जाता इंग्लिशान जातली म्हणून. तुज्याच भाशेन जातली. खंयची भास? कोंकणींतच जातली. आनी मल्याळींक मल्याळमांतच जातली. मराठीच्यांक पूण तांच्या सांगात वचून तूं उबें रावं नाका. समाजांनी कळीत ना. मागीर आयकूंक मेळटलें हाच्या पयल्या वाचपान. ताच्या पयलें वाचून काड. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्ताच्या आदाया पासत म्हण दिल्या. देणी पवित्र आत्मे विविध देणी आसा. हांवें तुमकां सांगलें समेस्तांच्या आदाया पासत न्ही म्हज्या स्वार्था पासत. आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक मुखार वाच. जे बापाचे ते सगळे म्हजेंच देखून हांवें म्हणलें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. पळया न्ही जेजू तावन आमी शिकाचे. जेजू तावन आमी कितें आमचेंच म्हणल्यार आमी कांय घेवन दिवंक नजो भाव म्हयने. जेन्ना आमी आमचेंच कितें म्हणटात इंटरप्रिटेशन म्हणटा आमी इंग्लिशांत. म्हळ्यार आमच्योच कितें म्हणटात चिंतपाचें सकत. हांव चिंतलें न्ही, हांवें चिंतलें सारकें न्ही. कितें सांगूंक आसा तूं जेजू तावन घेतलो म्हणटा. कितें जेजून सांगलां, कितें जेजून समजायलां आपल्या शिसांक तेंच तो तुका आनी म्हाका आमकां कळयतालो पवित्र आत्म्या मुखांतर. आनी हो पवित्र आत्मा तुज्या थंय आयिल्ल्या उपरांत पळया न्ही आयच्या पयल्या वाचपांत हांवें आयकूया पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा. पेंतेकोस्त म्हळ्यार कालें 50 days. पेंते म्हळ्यार 50. जेजू सर्गाक सोडून वचून 50 दिसा उपरांत पवित्र आत्मा आमकां आर्मरीचेर आनी शिसांचेर देंवोन आयलो. आयकूया आयच्या पयल्या वाचपांत अपोस्तलाची कृत्यां वचून 2 वळी 1 ते 11. पवित्र आत्म्याचे येणे. पवित्र आत्म्याचें येणें, बसयलेल्या मजतदाराचें येणें, पाराक्लेताचें येणें. जें कितें जेजून बसयलें आपल्या शिसांक ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपादेश पाळटल्यांक हांव बापा लागीं मागून धाडटलो म्हणलें. वय तसो मजतदार पवित्र आत्मा कसो शिसांचेर देंवोन येता पळय. तुमी जेरुसलेमांतले भायर वचोंक नजो. बापान बसयलेलें देणें तुमचेर येता पर्यंत. आतां तेंच देणें पवित्र आत्मा म्हळ्यार तो. देखून तांकां राखाचें पडलें कितले दीस. जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या उपरांत कितले दीस तांकां राखाचें पडलें. पळया न्ही. आनी आमी थोडे एक शिकोवन आयकल्या तक्षणच आमी दुसरे आसा सुरू करता. हांव व्हडलो डिसायपल जाला, हांव काले व्हडलो प्रवादी जाला.
भावा भयणीनो देवाचे उतार सांगता तो पवित्र आत्मा तुमकां देण्या रुपार मेळ्ळ्या शिवाय कांय करूंक जायना. देखून पळय आनी पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा कितें जाता. पेंतेकोस्ताचो परबेचो दीस आयलो आसता ते सुमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोवन आसले. तेदवा एक कसणे कठीण जड वारे आयिल्ले बरी मोळ पारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. कोण बसून आशिल्ले ते कोण समेस्त सांगाता आशिल्ले जेजूचे शिस सांगाता आशिल्ले. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्याचेर वचून आता रावल्यो. पवित्र आत्मा म्हळ्यार उजो न्ही. पवित्र आत्मा म्हळ्यार उजो न्ही. उजो कितें करूंक शकता. नितळ करता वय मू. भांगार कोणें नितळ करचें उज्यान वय मू. उज्यान गेल्ल्या वेळार भांगार कितें जाता. कितें कस्ताळ आसलें कितें आसलें मेळ्ळें आसलें उज्यान गेल्ल्या वेळार कितें आसा सगळें मेळ्ळें नासोन वता वय मू. उज्या रुपार पवित्र आत्मो ते उज्याच्यो जिबो जावन तांच्या हर एकल्याच्या माथ्यार येवन रावल्यो. ते सुमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले. हें गरजेचें. तांकां उज्याच्यो जिबो मेळ्ळ्यो म्हणून आमच्यो जिबो दाखयनाकात. आमच्यो जिबो थोड्यांच्यो उज्याच्यो जिबो न्ही. जीब जावन उजो म्हणटा की ना जाकोब. तो उजो नाका तुका आनी म्हाका आमकां. तो उजो जिब्याळो म्हणटात पळय. छड्याळो म्हणटात पळय. कोबराळ्यो म्हणटात पळय. त्यो जिबो आमकां ही जीब जाय. पवित्र आत्मो तुजें तें आयला जाल्यार तो कितें तुज्या एका वाचा सकत तुका दिता पळय मू. तुजे मुखांतर तो उलोवंक कशी व्हरता. तो पवित्र आत्मा आयला जाल्यार आनी कोणा विशयांत उलोवंक कशी व्हरता तो जेजू विशयांत उलोवंक कशी व्हरता. आनी कितें उलोवंक तो कशी व्हरता जेजून सांगिल्लेंच उलोवंक कशी व्हरता. तशें उलोवन तो कितें करूंक कशी व्हरता जेजूक महिमा दिवंक कशी व्हरता. उज्या रुपार तांचेर देवून आयले आनी ते पवित्र आत्म्यान भरले म्हणटा देवाचे उतार. ते पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते पळया परतून सांगता. पवित्र आत्मा तुका कितें दिता वाचा सकत. वाचा सकत म्हळ्यार वाचची सकत न्ही उलोवची सकत. उलोवची सकत. इजाया की वेदी वयलो एक इंगळो काडन त्या सराफिमान कितें केलो ताज्या वंटाक येयलो आनी तो नितळ जालो वय मू. ताज्या उपरांत सरस्वती देव ताका म्हणटा कोणाक धाडूं. इजाया कितें म्हणटा म्हाका धाड हांगा हांव आसा. वाचा सकत म्हळ्यार तुका नितळ करता मात्र न्ही. पवित्र आत्मा तुका देण्या रुपार मेळिल्ल्या उपरांत तुवें उलोवचें न्ही भाव भयणीनो. ये शिस पेद्रू आनी ताचे सांगाती शिकपी गे शिकिल्ले मनीस कितें थियोलॉजी केल्ले या फिलॉसॉफी केल्ले की सेमिनरी केल्ले कितें सांगा. पूण तांचे मार्फत कोण उलयलो पळया न्ही. तें तो आवस्वरान 2:16 कितें करता. ह्या पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार तांणी जोडलेल्या उपरांत जोएल प्रवाद्याचें उतार कशें जारी जालें म्हणून न्हू पेद्रू सांगता. ऐका Acts chapter 2:16. पूण हे योएल प्रवाद्या मुखान देवान सांगून दिल्ले बरी घडलां. कित्यान घडलें ताणें म्हळें आनी निमाण्या दिसांनी हे हांव करतलो म्हणटा. हें घडलां. आतां कितें घडलां ऐका. सगळ्या मनशाकुळाचेर हांव म्हजो प्रेरकत्व धाडटलो आनी तुमचे पूत आनी दुवो प्रवाद करतली. पवित्र तुजेर आयिल्ल्या वेळार तूं प्रवाद करतलो. तुमची तरणाटी दर्शनां देखतली आनी तुमच्या म्हाताऱ्यांक स्वप्नां पडटली. कसली स्वप्नां. संवसारी स्वप्नां चिंती नाकात. स्वप्नांत देव उलयला की ना. जुजे कडेन उलयला वय मू. स्वप्नांत जाकारी कडेन उलयला की न्ही. सबार जाणां उलयला वय की न्ही. देखून स्वप्नां पडटले म्हळ्यार स्वप्नांत देव तुका ताचो संदेश दितलो. दर्शना मुखांतर तो तुका संदेश दितलो. मात्र न्ही प्रवाद करचें देणें तुका मेळटलें. उलोवचें देणें तुका मेळटलें. आनी कितें जातलें. खरेंच म्हज्या साकरणेचेर सयत त्या दिसांनी हांव म्हजो प्रेरकत्व धाडटलो. साकरणेक सयत देव भक्त आदारूंक देव तांकां फाव करतलो. विश्वासी रावंक तांकां वाट दाखयतलो. भावार्थ आपणावंक तांकां शिकयतलो. देखीन पवित्र आत्म्याचें काम हें तुजें तें भावार्थ उत्पन्न करचें. आतां वाचा सकत म्हळ्यार कितें हांगा देवाचें वता दितना कितें जायचें तुमचें थंय
जानवाय सडाचे बावार्थ वाडाचे बरोबर असो तुमकां मेळाचे आनी तुमचो विश्वास ह्या स्वताचेर घट जायचे बेश्टेच उतार आयकून आयिल्ल्या बरीत आमी उठोन गेल्या जायना हे उतार आयकल्या उपरांत हें सगळें जायचें तुजें म्हणजे तेमचें तें संदेश आयकल्या वरवीं भावार्थ आनी संदेश कोणा विशयांत जेजू विशयांत कोण दिता फादर जेरी स्टॅनी अंद्रू कोण दिता हें केन्नाच विसरनाका तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ सडटा केन्ना पवित्र आत्मो जेजू विशयांत तुका आनी म्हाका आमकां संदेश दिता तेन्ना देखून वाचा सक्तीन तांकां हें केलें त्या पवित्र आत्मा तांचे देवन आयिल्ल्या वेळार आनी त्या दळा तांच्या भासान ते उलोवंक लागले का त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचे सक्ते प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले तांच्या भासांनी मात्र न्ही परकी भासांनी ते उलोवंक लागले ती कोणाची भास परकी भास कोणाची फिरकी भास न्ही पोर कोणी सडन हें करतना व्हिडिओ पळय फिरकीस म्हणून एक हें पळय आसा तें न्ही जाय फिरकीस सडन हाजेर एक आयलो कोंकणी एक स्किट आयलो आनी त्या ड्रामाचें नांव थंय इल्लोच वेळ 5-6 मिनटां तितल्यान फिरकीस म्हणून हे फिरकीस न्ही पवित्र आत्मा तुजेर आयिल्ल्या वेळार तो पवित्र आत्मा परकी भाशेन देखून आज पवित्र आत्म्यान भरल्या वेळार तूं आसल्या कडेन तर रावना नाही तुजो संदेश केवळ तुका मात्र तुज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक सगळ्या संवसारार व्हडलो आयकल्या मो तुमी जेरुजालेमांत जुदेयांत समारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत कित्याक हांची भास तांकां येताय हांची भास तांकां येताय आमी केन्या गेल्ल्या वेळार 1 म्हयनो आमी केन्या वचून तांजानिया गेल्ल्या वेळार आमची भास तांकां येताली ना पूण आमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन उलयतना तुमच्या लोकांक स्वाहेली भाशेंत आमचेच पाद्र्याप थंय पयलेंच गेल्ले मिसांव वावर करनासले ते तांच्या भाशेन तांकां भाशांतर करतले त्यांनी भाशांतर करीचें जाल्यार हांगा पयलें आमच्या भाशेन जावन ती इंग्लिशांत उलयचें कोणें आतां देवाच्या उतारांक पवित्र आत्मो म्हजे मारिपात उलयता जाल्यार आतां कोणीय तुमकां भास येनातल्यांक भास नातल्यांक न्ही भास येनातल्यांक हांगा आनीकल्यान खंयच्या तुमकां कळिल्ल्या भाशेंत ट्रान्सलेट करचें भाशांतर करीचें जाल्यार ती ताजी भास पूण तुमकां कितें पवित्र आत्मो सांगूंक खुशी वाडटा तें सो सांगता की या हांगा हांवें उलोवच्या भाशेन पवित्र आत्मो सांगता सांगा पूण होचो पवित्र आत्मो त्या भावा मुखांत त्या भयणी मुखांत तुमकां समजोवच्या रितीन पळया न्ही कशें हें पवित्र आत्म्याचें काम जायते कडेन चलोवन आसा भाव भयणीनो हांगा आमकां गरज ना कित्याक आमचें भाग्य आमच्याच माय भाशेंत आमकां हें फावो जालां पूण पडटा येताना तुमी जायते फावटी पडटा गेल्यात सुरू पळय त्या दळा वचून बसोवना ते थंय इंग्लीश रिट्रिटींत मल्याळम रिट्रिटींत बसोवना ते उलयनात कोणी मागीर कोंकणी आयली म्हण्या मागीर कोंकणी आयली पूण कोंकणी येनातल्यांक देखून हांव कितें सांगता हें काम खंयची भास खंयची आसूं दी पूण सतत संदेश तो संदेश तुका आनी म्हाका आमकां समजोवच्या रितीन कळीत करचो कोणें तो पवित्र आत्म्यान हें काम पवित्र आत्म्याचें मुखार ऐका संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले पळय न्ही भक्तिवंत जुदेव कोणी न्ही पिकनिकाक आयिल्ले न्ही जेरुसलेमाक आयिल्ले भक्तिवंत जुदेव थंय आसले हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक समूह एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतले पळय न्ही पवित्र आत्मा कशें तांकां न्ही आनी शिकयलें तांच्या भाशेंत हेरांक त्या जुदेवांक त्या भक्तांक कळीत केलें कोणें हें पवित्र आत्म्याचें काम देखून तो साबार फावटी तुमी पवित्र पुस्तक वाचतना अशें वाचा पवित्र आत्म्या म्हाका शिकय ह्या ना अशें पवित्र आत्म्या म्हजे कडेन उलय आनी तुमी हेरांक देवाचें उतर दिवंक आसतना पवित्र आत्म्या म्हज्या मुखांतर उलय पयलें तुजे कडेन उलयचें वय मू आतां हांवें देवाचें उतर हांगा तुमकां दिवच्या पयलीं हांव तिका वाचून नियाळ करतना पवित्र आत्मो म्हजे कडेन उलयता वय मू हांगा उबे रावन तें देवाचें उतर तुमकां दिता ना तसो पवित्र आत्मो होली स्पिरीट स्पीक टू मी होली स्पिरीट स्पीक थ्रू मी म्हणजे पवित्र आत्म्या म्हजे कडेन उलय सोम्या उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो उलय सोम्या आयकता साकोर तुजो
पयलीं तो उलयता आनी तुका उलयल्या उपरांत तुका धैर्य दिता भायर वचूंक साक्ष जावन जेजूक प्रगट करूंक देखून जेजून कितें म्हळें मार्कास वांजेला वचर 15:16 मार्क चॅप्टर 15:16 मार्क 16:15 कितें म्हळें उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर्व देशांनी वसा वसा संवसाराच्या स देशांची हांकां भास आसली लेगी संवसाराच्या स देशांची भास हांकां येतली पूण जेजून कितें म्हळें वसा संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर्व रस्त्यांक सुवार्ता प्रगट करा पळया न्ही तांकां समजून त्या रितीन प्रगट करूंक तुका आदार दिता कृपा दिता पवित्र आत्मा भाव भयणीन देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान म्हळें उडोवलें सकट कितें बरयलां पवित्र आत्म्याच्या सगळं पवित्र पुस्तक बरयलां कोणें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं आनी कितें बरयलां ती दोवंक बेश्टावंक आनी ती वास पेद्रूचें दुसरें पत्र अवस्वर 1:20 सॉरी तिमोथीचें दुसरें पत्र आनी अवस्वर 3:16 देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक सूख केल्ल्यांक बेश्टावंक वा सुखी तिद्वंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता देखून हांगा कशें चलता हें उतार आनी कडेन येताना बदलूंक जायना दुबय आसलेल्यांक येताना तुमकां जाय जाल्यार गॉड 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 सांगूंक न्ही थंय गेल्यार पवित्र आत्म्याचें काम तेंच तिद्वंक बेश्टावंक आनी शिकोवन दिवंक हें पवित्र आत्म्याचें काम आनी अशें करतना आमी हेच्या पयल्या वाचमत आनी कितें आसा वाचून काड मुखार ते शिरमेले आनी विस्मेन सावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते सुमेस्त गलिलियागार न्हय तर आमचे मदले हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें पण तेच सांगता साक्ष दितात ते गलिलियागार आमची भास न्ही तांची भास ते गलिलियागार तांची भास दुसरी जुदेवांची भास पूण हे म्हणटात आमकां कशें समजता आमच्या भाशेंत आनी ते मुखार सांगतात खंय खंय तावन आयिल्ले आसात ते आयका आमी हांगा आसात खंय खंयचे पळय एकाच गांवचे न्ही कशें तुमी आयल्यात पळय विविध गांवांत विविध पिरगोचे तावन खंयच्या मुल्यांत तावन आयल्यात तशें ते आयिल्ले खंय तावन पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसोपोटेमियांतले जुदेयांतले कप्पादोसियांतले पोंतुसांतले आसियांतले फ्रिजियांतले आनी पंपिलियांतले इजिप्तांतले खंय तावन तुमी संदेश तो सगळ्यांक बॉम्बे तावन या अमेरिका तावन या मैसूर तावन या बेंगलोर तावन या आमच्या बेंदूर तावन या इशीन मडिकेरी तावन या खंय तावन आयल्या रे स्वताचो संदेश वो स्वताचो संदेश प्रगट करता पवित्र आत्मा माते वांजेला वचो 26:14 मॅथ्यू 24:14 स्वताचो वो संदेश सगळ्या संवसारार प्रगट जायचे आनी प्रगट करचो कोणी आयका आनी सुमेस्त परसांक खंयच्याय जाती कातीचे जावन दी भाशेचे जावन दी देशाचे जावन दी समेस्त परसांक सतकळीत जावचे खातीर सारके मतीन दवरा सतकळीत जायचे जाल्यार देवाचे उतर प्रगट जायचे जाल्यार काम कोणाचें आपणाक तूं मिशनरी करून घेतला जायना बाबा हें काम पवित्र आत्म्याचें देखून आज संतोष पावा त्या जाग्यार त्या भाशेंत पवित्र आत्मा ताचें काम करनासा आमी मात्र जायते फावटी हांव सभार हें व्हिडियो पळोवन आसा म्हळ्यार शिकोवन धरली कंतारान धरली कन्नडांत आनी कंतारान धरली दुसऱ्या भाशेंत तेलुगान धरली तमिळान धरली मल्याळान धरली पोर जायती हांव अशें पळोवन आसा आनी थोडे साबा म्हळ्यार देवाचे उतर दिवचे ते हांव थोडी पळोवन आसा आनी हांव संतोश पावता त्या भाशेंत त्या भावा मुखांतराळ पवित्र आत्मा उलयता ह्या भाशेंत ह्या भावा मुखांतराळ पवित्र आत्मा उलयता आमकां वचूंक उलोवंक जाता थंय आमचें थंय पवित्र आत्मा आसल्यार आमकां वचूंक जाता आमकां थंय नम यारूंक ना आमकां थंय सर विसरून काण थंय धाडूंक ना देखून पवित्र आत्मा त्या जाग्यार पळया न्ही कशें काम करता सगळ्या संवसारांत काल एक हांवें व्हिडियो पळयलो सगळो मैदान भरलां गुडो भरला दोंगर भरला खंय लाखांनी लोक बसला खंय हांगा न्ही आफ्रिकाच्या एका देशांत आनी वेदीर तावन ये देवाचे उतर दितात गायना करता सगळो लोक कितें म्हणटात बाबा आयकोनची एक रीत पळयतना हांव विजमीत पावलो
आज बाबा चिंचनाक आमी केवळ हांगा मात्र पुनरुरांत पवित्रात्मा सगळ्या संवसारार ताजें काम करनच आसा. देखून आज आमी संतोश पावचे कशें हांगा बरयलां पेंतेकोस्ता दिसा ह्या सर्वांक तें तांच्या भाशेंत आयकूंक मेळ्ळें. आतां हे संवसारांत हो पवित्रात्मो सर मुल्यांनी जायत्यांक तांच्या भाशेनच देवाचें उतर दिवन आसा. हांवें तुमकां हे फावटी सांगलें जाणान गी उत्तर कोरियांत नॉर्थ कोरियांत थंय तर तुमकां देवा विशयांत उलोवंक रायट ना. तें बायबल परगट करूंक रायट ना. कळल्यार तुका तक्षणच कातून उडयतात. देखून सावथ कोरियाचे कितें करतात जाणान गी सगळें देवाचें उतार हांवें वाचलो तो विडियो पळयलो हांवें. सगळें देवाचें उतार पेन ड्रायवान घालतात. तें पेन ड्रायव कितें करतात जाणान गे एका प्लास्टीक बोतलेन भितर घालन गुड्डी घालन एक न्हंय सावथ कोरियांतावन नॉर्थ कोरियाक वळटा. एक न्हंय सावथ कोरियांतावन नॉर्थ कोरियाक वळटा आनी सावथ कोरियाचे कितें करतात देवाचें उतार त्या पेन ड्रायवांत घालन त्या न्हंयत बोतलेन घालन सोडटात. ह्यो बोटली खाली बोटली खंय वतात वळोवन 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 आनी थंयसर ते पेन ड्रायव मेळ्ळेंच सोरयां देवाचें उतार आयकून ते बावरतात आसात. चायना ती अशें जायतें करता. हांव कितें सांगता म्हळ्यार पळया न्ही पवित्र आत्म्याचें काम पळया. एक जानवाय पळया जानवायें तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका देवंक तुका सेवा जानवायें तुज्या बरमनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका खंयच्या नमनेरी सतां हो संदेश परगट जायचे म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक कळीत आसा. तुवें खाली कुशी वेल्यार पुरो सामवेल्या बरी उलय समिया आयकता तुजो साकर ह्या इजाया बरी कोणाक धाडूं आपल्या हांगा आसा हांव म्हाका धाड. आनी हो पवित्रात्मो खरें सांगचें तें आसा जाल्यार हांकां मात्र न्ही आमी पळयता हांच्या दुसऱ्या वचपांत गालात घरां बरोवन सांपावल कितें म्हणटा आयका आवसवर 5:16 22 पर्यंत या 25 पर्यंत. गलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 16 to 25. प्रेरकत्मो आनी मनशा सैम. देखून हांवें दोन आमी म्हणजे तें पवित्रात्म्यो आसा मनशा सैम बी आसा म्हळ्यार जायना भाव भयणी. हे दोनी सांगात वचनात. प्रेरकात्म आनी खोटोत्म दोनी सांगात वचनात. देखून आज पवित्रात्म तुजें तें आसा जाल्यार सारकें आयका नियमा रिती रिवाजो रेग्रो आनी तुजे खाली कायदे कानुनाचो गुलाम तुका करिना. पवित्रात्म तुका कितें करता आयका इल्लें आयका. आनी आतां हांव तुमकां सांगता आत्म्या प्रमाणे चला. ते दळा देखून पवित्रात्म तुमचें तें आसा जाल्यार भाव भयणीनो तुमी संवसारी रिती रिवाजा प्रमाणे जियेनात चलनात आत्म्या प्रमाणे तुमी चलतात. ते दळा रक्त मांसाच्यो वडण्यो तुमी दोशी करची ना. देखून त्या वडलो सुरवेर हांवें तो दाखलो दिलो. एका घडये खातीर हो खेळ तो खेळ आयस्क्रीम आनी कालें जेवण इल्लें पिकनीक आनी कालें डान्स इल्लें कालें हें पळय क्षणीक हे रक्त मांसाच्यो वडण्यो. देखून रक्त मांसा प्रमाणे जिवंक कशी वरिनाकात. कित्याक कुडीच्यो वडण्यो आत्मीक आदर्शांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श देखून आत्मीक आदर्श म्हणटाना पळया कुडीच्यो वडण्यो तुका आत्मीक आदर्शाक विरोध. पवित्र आत्म्याच्या कामाक ह्यो सरसंगती विरोध भाव भयणीनो. पयलीं 33 वर्सांनी पुरो संवसारी रितीन कार्य दाबाज संभ्रम आचार पिकनीक गम्मत अबो डान्स माझा पुराय आसली. पण तूं आयिल्ल्या उपरांत खंयचेंय ह्या संवसारी रितीन म्हाका वडिना. खायचे जेवीचे इल्लें भोवाचे गम्मात मारीचे नासाचे ना. ताका विरोध म्हणटा देवाचे उतार. आनी आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध आनी आत्मीक आदर्श कुडीच्या वडण्यांक विरोध. एकामेकाचेर त्यो विरोध जाल्ले वरवीं तुमी करूंक अपेक्षितात तें तुमचे वरवीं करूंक जायना. मौन आसा पण करूंक सोडना. कित्याक तुमी कुडीच्या वडण्याचे गुलाम जाल्यात. देखून मागूंक जाय मागूंक सोडिना. कित्याक हाज्या पयलीं कोण पाताक करता तो मागना. कोण मागता तो पाताक पातकांत आसा तुका मागणें करूंक जायना. तो संवसाराक चिटकालाय वंदालाय तुका कंडिशन सम्याची सेवा करूंक जायना. देवाचें उतार सांगता विरोध. पूण तुमकां आत्मो चलयता जाल्यार आत्मो चलयता जाल्यार तुमी नियमशास्त्रां घालनात. देखून तो फाटल्या 30 वर्सांत हांव तुमकां सांगता संवसाराची खंयची नियम हें बदललां तें बदललां कितेंय बदलून दी. आतां सरकार बदलल्यार म्हाका कांय फरक पडना. देव बदलताय पवित्रात्मा बदलताय ताजो मोग बदलताय ताजी कृपा ताजी जानवाय ताणें तेंची शांती बदलताय.
काय फरक पडा ना देखून कोणाक पवित्रात्मा चलयता तुम्ही नियमशास्त्रा कालनात नात रक्त मासातान उपसता पण रक्त मासाक तुम्ही गुलाम जाल्यात तर आयका हे सगळं आमच्या ते दिसून येता कितें तें व्यभिचार व्यभिचाराक आमी परत परत व्यभिचारांत पडटा अनिष्कळपण अनिष्कळपण आदारता पोस्टेपण पोसडे बुरशें बासकाळ आमी उलयता बॉम्बे पुसा बॉम्बे पुजा मूर्ती पुजा आनी काल सगळे माटमंत्रां म्हणून इमाज्यो म्हणून पुणशेतां म्हणून सांत सांतिन्यो म्हणून जेजूक दिवस स्थान मान ताका दिनासतना मनशांनी केल्ल्या त्या रिती रिवाजांचेर आमी जिवीत बांदून हाडटा माट मंत्रां देखून कोणाक इल्ली तरी पितीसपणां आसात माटपत्रांची नाडो आनी कितें पोरांक वस्ते रेतेरेंत तें भुरगें सडन पळयता हांव नाडो बांदून आसा हांवें विचारलें नाडो कित्याक बांदलाय न्ही म्हज्या आंटीन बांदयला आंटी हांगा रेतेरेंत मागीर तिका तूं विचारलें बोट्टू घालाय तुज्या माथ्यार नाडो बांदयला तुज्या हाका भयणीच्या नातीक कसली रेतीर तुजी गी म्हळें हांवें आज सभाजनाकडे पवित्र आत्मा तुका तुझ्या या पवित्र मंदिराक कुडी म्हणल्या मंदिराक तुका टॅटू घालूंक तुका नाडे बांदूंक तुका कसलें रिंगां घालन हें पळय फातर बांदून घालन फातर असले मुदी घाल्यार तुका बरें जाता म्हळ्यार चिंताप दोन जियेनात भाव भयणीनो हें पळय देवसाराचीं कामां पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार हें सकट तुका हें संतोश दिना तुजें कालें नाडे तुका संतोश दिना तुजें कितें टॅटू तुका संतोश दिना तुजें कितें म्हळ्यार तुजें नेसान फॅशन तुका संतोश दिना पवित्र आत्मा तुजें तें आसलो तो पवित्र आत्मा तुजे भितर आसलो तो तुका दिता मागीर आयको मेळटलें तुमकां 22वी वळ ताजे पयलें दुस्मानकाय पवित्र आत्मा तुजें तें ना जाल्यार रक्त मासाच्या वडण्यांक तूं वंदल्यार तर हाजे कडेन दुस्मानकाय ताजे कडेन दुस्मानकाय लढाय झगडें गाळी शिराप पोसडें बासकळ बुरशें तुज्या तोंडांत येता आनी झगडी मात्र झगडी मोसर मात्र पवित्र आत्मा तुजें तें ना जाल्यार मसोर आसो मासो ताजें मसो ताणें बरें जाल्लें जायना आनी बरें केल्लें जायना ताणें बरें न्हेसयल्लें जायना आनी बरें म्हणलें जायना ताणें बरें केल्लें जायना बरें मसोर राग मात्र राग नाकाच्या तुजेर राग स्वार्थ म्हाका मेळ्ळ्या पुरो म्हजें मात्र देखून तूं साबार फुडें तुमी खंय तुका दिल्लें जाल्यार कोणी कुशीचो काडटा जाल्यार तुमी लेवन दवरतात थंय शिंपी लावन दवरतात लेवंटे म्हळ्यार अर्थ तो चॉकलेट दवरला 2 चॉकलेट आतां कोणी कुशीचो काडीत जाल्यार पयल्यांत शिंपी सारून दवरतात आसतात पळया केल्लें उडास येता तुमकां एंत आनी कितें मनोभेद ताजे विशयांत कितें मनोभेद थंड म्हळ्यार ग्रूप पंगड पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता ताजे पयलीं सांगलां एफेसकारां बरयल्या पत्रां 4:3 एफिशियन्स चॅप्टर 4:3 पवित्र आत्मा कितें करता पवित्र आत्म्या तुमकां एकवट येता पवित्र आत्मा आमकां आसा जाल्यार मनोभाव ना भेद ना थंड ना पंगड नात आमी क्रिस्त सगळें एकवटलेलीं जावन आसता क्रिस्ताची जावन आमी एकवटान जियोंक शकता आनी पेल्याचो पडसळ आनी तुजें तें पवित्र आत्मा ना जाल्यार पेल्याचो पडजाळ कोणें बरें जाल्लें पळोवंक जायना आमकां मसोर पडजाळ बेबदेपण मात्र न्ही पवित्र आत्मा तुका चड वायट संवय हाडटात हांगा वस्ते रेतीवर पुरा भायर येता डेलिव्हरन्सा वेळार भायर येता इनर हिलिंगा वेळार पुरा भायर येता सर वडण्यो सर ताची कितें म्हणटात वायट संवयो बेबदेपण जावं दी ड्रग्स जावं दी सेक्स जावं दी मागीर कालें तुजें पुराय ड्रग्स आनी हें कालें पान पराग गुटखा आनी कितें पुराय नाका जाल्ल्यो संवयो मोबायलाच्यो संवयो हांगा आतां बायलांनी सांगलें उपरांत तांकां बसून मोबायल पुसतात हांगा आमच्या दोळ्या मुखार हांव उठोन मागीर मिसावन जेवणाक वताना ती बरें करून मोबायल पळोवंत आसात बस नातली आनी कितें ते मुखार सांगल्या उपरांत मोबायलां स्विच ऑफ करा म्हणल्या उपरांत कोण मोबायलाक आनी बसली बस नातली नासतना आनी कितें बस आसली गी हांगा कित्याक तें करतात बरें येयलां हांगा हांचे विशयान हांवें तुमकां 17 सांगल्या हे 17 ते आनी मुखार जाल्यार ते सांगल्या उपरांत भितर मोबायल हाडी नाकात हाडल्यार स्विच ऑफ करून तुमच्या बॅगान दवरा न्हिदोंक सोडा तांकां कोणाक तुमच्या मोबायलान न्हिदोवन दिता तुमी न्हिद नाकात पूण तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार खरेंच पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तो पळय हें सगळें करूंक तुका सोडिना बदलाक तुजें थंय कितें उत्पन्न करता एका घडयेक न्ही भाव भयणीनो पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार सदां काळ कितलेय दीस आसून दीत कितें करता 22वी वळ पूण आत्म्याचें फळ आत्म्याचीं फळां पळया पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार हें सगळें तुजें थंय म्हणजे तें आमचें दिसून येता कितें तें मोग आमचें थंय दिसता
दिसता संतोष आमच्या थंय दिसून येता समाधान येत व्हडलें सांगलें न्ही समाधान पवित्र आत्म्यांतल्यान येता सोंसणीकाय कितें आसलें सोंसणीकायेन आमकां दडावडा करची गरज ना कितलीं कामां जावन आसात कांय बी ना जायचे कांय ना आराम सोंसणीकायेन सगळें जावन आसा दयाळाय मोवाळाय कितें दया जायचे जाल्यार रांग तुवें दया दाखयचें काकलू दाखयचें बरेपण तुजें मात्र सर्वांचें बरेपण तूं आशेताय विश्वासीपणान तुजी येताय देवाकी विश्वास तूं तुज्या फेल्याकी विश्वास कोण तुज्या हाताखाल आसात या कोणाच्या हाताखाल तूं आसा तांकांय तूं विश्वास मात्र तुजें तें दिसता सादेपण बोळेपण ना अहंकार ना गर्व हांव मुजें म्हाका म्हणल्यार चिंता खंडीत येना स्वदमन सेल्फ कंट्रोल स्वनियंत्रण खंयचीय परिस्थिती आसूं न्ही कितले जाण तुज्या मुखार गोटून बसूं न्ही तुका कांय फरक पडना कितले जाण तुज्या मुखार नंगा नासून आसून तुका कांय फरक पडना स्वदमन म्हळ्यार स्वनियंत्रण म्हळ्यार सेल्फ कंट्रोल हें सकट आनी माने असल्या संगतीक नियमशास्त्र लागू जायना देखून पवित्र आत्मा चलयता जाल्यार खंयचेच नियमशास्त्र हें करूं नजो तें करूं नजो म्हणल्यार तुका हें ना कित्याक म्हळ्यार पवित्र आत्मा तें तुका करूंक सोडिना देखून जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या वडण्या आनी आशा समेत कुर्सार मारल्या म्हळ्यार पवित्र आत्मा तुमकां क्रिस्ता सवें एकवटा येता देखून तुमी संपूर्ण तरान क्रिस्ता सवें कुर्सायलात सांत पौल म्हणटा न्ही गलेशियन्स चॅप्टर 2:20 क्रिस्ता सवें म्हाका कुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता म्हणटा पळया न्ही क्रिस्त सवें म्हाका कुर्सायला म्हळ्यार पवित्र आत्मा ताजे थंय येवन बिडार करता देखून पवित्र आत्म्यान ताका जेजू सवें एकवटा येयला देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता पळया न्ही पवित्र आत्मा तुजे थंय जियेताना कोण बापी तुजे थंय पुती तुजे थंय पवित्र आत्माय तुजे थंय रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 आनी की गुंडायन तुमकां समजायचें जाल्यार वस्ते रेतीन देवन आयका पवित्र आत्म्याची सदेनी कितें फळां कितें ताजें काम कितें कशें ताका आमी आपणावी येता तुमकां कळीत जाता निमाणे वास जांकां देवाचो आत्मो देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां करता देवाचीं भुरगीं देवाच्या सारक्याचीं देवाच्या स्वरुपाचीं देखून आमकां वायट आदारूंक खंडीत सोडिना आमकां आमचें मन नितळ दवरता आमचें काळीज पवित्र करून दवरता आमची सगळी कूडच ताजें मंदीर जावन तो आमकां तयार करता आनी ह्या कूड म्हणल्यार मंदिरांत तसो पवित्र आत्मा सदां काळ येवन जियेता तुका सांगात दिवंक तुका मजत दिवंक मात्र न्ही तुज्या हर एका गरजां तुका म्हाका आमकां पावोवंक देखून जेसो आमी मोग करया ताजे उपादेश आमी पाळया कितें ताणें बसयलां बापा लागीं मागून तो दितलो ताजो मोग करतल्यांक उपादेश पाळटल्यांक ताका वळखल्यांक हे भाग तुका म्हाका जेसो मोग करतल्या सर्वांक पातयतल्या सतमंतल्या हर एकल्याक लाभोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेत मुझे जीवित तुझ्या सेवेत मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर कालिक जाऊं मुझे सर्वस्व कालिक जाऊं मुझे सर्वस्व समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हे मुझे जीवन उद्धार तुझा पवित्र कारण हे मुझे जीवन उद्धार तुझा पवित्र कारण तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हाका सदा चलो तुझे सरशी मोर तुझ्या पवित्र आत्म्या म्हाका सदा चलो तुझे सरशी मोर तुझे सरशी मोर समर्पिता हांव जेजू समर्पिता हांव जेजू समर्पिता
मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असले जा म्हणून तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांचे बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या निकेपद सभेच्या आदावाक सर्वस्फोट मानून घे. सर्गीच्या मंगळा बापा तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां तुझ्या भुरग्यांक एकवटायल्यान देखून सदांच एकवटांत रावंक उजवाडान चलोवंक आनी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचें बरें मन आपणावन तेंच बरेंपण आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो आमची काळजां उभारुया. आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पंतान उगड्या पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. पवे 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा. तुझ्या वैभवा सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जय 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 जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. सर्गे तुका जय. बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशेन कश्मरान सुसंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची. तेच बरी जमान जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी करारचें रगत पदकाचें बक्षाने मेळच्याक तुमच्या पसोतान समेस मनशां पसोत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सगट परगट होया. जेजू मेलो. जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेच्या मरणासून ताच्या पुनः जिवंतपणा समी भक्तीपण उडास करता जिवित सोंडे सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुड्यान रगसवतील आमी समेस तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराकी प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पयस बेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुताचे कळकल्ल्या त्या बावडता आमचो बावट घटक तेर करता एकवटान आमी जी शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जिवंतपणा असो बरो सोदून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खोया मरे देवाची सांगाती बगन दबनुतान सब काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना.
आमच्या सुम्या सोडूनच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतल्यान वारांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतली ना तर मरणांतली सर ताच्या खोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक ग्रेस्कायच्या आशेंतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली सर तिच्या पितेस्पणांतली सदांच तुमकां निवार दयाकोन जिवितांत सवस काय दादूस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुटे आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवीनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्रच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा बरमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुझे त्या राजवट चले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता हांव ती आमच्या जरतेने आसताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वखद तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराची आनी आम्हा सर्वांचें पाप काडटा ती या शेळीच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर येवचे म्हाका फावना तुजे कासुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं Gesù muso moga susuryo Gesù muso shanti sodaryo Gesù muso moga susuryo Gesù muso shanti sodaryo Tache bari konina Tache sarko melsona Tache bari konina Tache sarko melsona Sadas muso patene so Sadas muso patene so Gesù muso devaci शेळी Gesù मोजी दिसाची सावळी Gesù muso devaci शेळी Gesù मोजे दिसाची सावळी ताची बरी कोणी ना ताची सारको मेळचो ना ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणे सो सदांच म्हजो पातयेणे सो जेजू म्हजो जिणयेचो उजवाड जेजू म्हजो कुडींतलो उजवाड Gesù muso jineso uzwan Gesù muso kodintlo uzwan ताची बरी कोणी ना ताची सारको मेळचो ना Tache bari konina Tache sarko melsona सदांच म्हजो पातयेणे सो Sadas muso patene so Gesù muso सर्वांको बरो Gesù muso सदां काळीरो Gesù muso sarvanko boro Gesù muso sadanka hero ताचे
ताचे बरी कोणी ना ताचे सारको मेळचो ना सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो सदांच म्हजो पातयेणेचो प्रार्थुया सर्गीच्या बोमोगळ्या बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या त्या जिविता मुखांतर ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो शिसांचे देवासो केलोय आणि त्या तुझ्या विंचून काडलेल्या शिसा मुखांतर त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तुझ्या उतरा मारी पास संपूर्ण सताक तुवें आमकां हाण पावयलाय देखून ह्या सतान सदांच रावंक आनी ह्या सताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केट्रसाचेर त्या जेवणाक बरें मन दाखोवन दान दिल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर तशेंच सांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचें म्हणलें आमच्या सर भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार